स्टे ऑफ the नवीन. आम आतां रिक्षा बूक नाय ऑलरेडी आनी 11:30 मीस आहा आतां. 10:30 भायर सरली घरा कडच्यान आनी वर्स्ट पार्ट is थिंग पावस पडटा पूण ट्रॅफिक तितू ना. पावतली आमी म्हाका दिसता 20-25 हायवेची तरी ट्रॅफिक इतू ना पूण म्हाका खातीर मागीर भितर पावन म्हणटरी आसतलें. सो आमगे आयज दीस हिंग वयता आसत म्हाका म्हाका इवनींग जातलें आमकां पावताय मागीर आनी मागीर वीस जालें म्हणटरी मेळटा म्हाका. 햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다 잠에서 깨어나서 सो आतां न्हू हो व्लॉग एंड कोत्ता. हांवें बेंड्रा गेल्ली तें न्हू थोडेशें शूट केलोलें तें तुमकां हांवें दाखयलां आतां. थिंग सुबेज एक्चुली शूट करूं मेळना कित्याक न्हू सामकें फूल क्रावडेड आसलेलें आनी थिंग फोन एशें कोन्न घेवन भोंवक actually. So we were very tired. आमकां वयता आसतना हितू चलपा पडलें न्हू तें आख्खें तें हेजेर चडपा पडलें आनी बयसोंकूय मेळना आमकां मिसा. But it was nice. Space आसलेलो उबो रावपा बरो हे पाटी आनी पावस मातशें सुबेज पडलो. आमी वाटेरूय लागलो तो चोयल तुमी आनी थिंगा न्हू मिसा आमी भायर आसची पयलीं न्हू बरो पावस पडलो. मागीर आमी बेगीन बेगीन धांवन भितर सरली आनी बरे भशेन जालें. आनी मागीर आमी मातशें फेरयान सान फेरया म्हणल्यार स्पेशल भोंवपा नाका ते सायडीन न्हू आमगे एग्जीट तशी आसता त्या स्टेप्सा वयल्यान. तुमकां एक क्लिप्स दाखयले थिंगा. सो दोनी आटी फेर भरता आनी थिंग तुका सगळें मेळटा तुका एपार हलवा काडी बोडी. आमी हाडलाय हलवा पॅकेट हाडला, गोंयच्यो काडी बोडी हाडलाय आनी चणे हाडलाय थोडेशे, मामीकूय थोडेशे हाडलाय आनी हलवाय बीन हाडला ते लायक स्वीट. सो आमी ते हलवा हाडला आनी मागीर न्हू आमी तेजे उपरांत आमचे बराबर बाबागे गॉड पेरंट्सां आमी एवरी इयर बराबर वयताय चडशीं अशें आनी we spend a day over there. म्हणजे मागीर मीस बीन जायन आमी we go for lunch आनी मागीर तेजे उपरांत येताय आमी घरा. सो हे पाटी आमगे सेम आसलेलें. हे पाटी मीस बीन आयकोन मागीर मातशी गोत फेरया बीन भोंवली आनी एलकन आख्खो गोत मिसाचे मिसान तरी बबल्स चोयले ते बबल्स हें कोत्ताय तेशें कोन्न. सो तेन्ना मिसाकूसान स्टार्ट जावपा लागलो सगलो गोत आपणाक बबल्स दी म्हूण आनी मागीर फायनली आमकां थिंग सकयल मेळ्ळें last at the end of the fair आमकां मेळ्ळें. सो तेका तें घेवन दिलें आनी मागीर जायंट व्हिला खबर तुमकां हांवें पयलें सांगलो हा लास्ट इयर हांव गेलोलें आनी म्हाका एक पाट नाका आसलोलें वचपाक कित्याक न्हू एक पाट वयर पावलो म्हणटकीर माय गॉड it is like सारकी भिरांत येता आनी you can't even stop in the middle. So तेंगे रावंड आहाय तितले घेवपाकू पडटाय. म्हाका सुद्दां ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय ती पूण बरी बिंदास वयताय तेजेर, पूण I can't do that. एक पाट हांव वचना. आनी मागीर तेजे उपरांत we went for lunch आनी लंच कोन्न अरावंड I think म्हाका दिसता आमी 5 o'clock past 5 o'clock अशी पावलां घरा आमी. So it was a well spent day at Bandra fair. आनी आमचे बराबर ती एल्कनाई गॉड पेरंट्स जाली न्हू ती बीन आसून बरी भाशेन बरें दिसलें जायते तेंपान we mat देम. म्हणजे अशें करून खूंय आवटिंगा जायते तेंपान मेळ्ळी आमकां ती. So it was a good day. आनी जालें मागीर घराको येवन टायरींग आसलें मातशें, येवन मागीर आनी कांय काम जायना, मागीर मातशें रेस्ट केलो आनी जालें म्हणटा मागीर. आनी इतलें सांगपा आसलें बँड्रा फेराचें. आनी if you like this video, small video सामको धाकटो विडियो मुगेलो, तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक शेयर आनी सबस्क्रायब कराय मुगे channel Sarina D'Cunha vlogs Goan in Mumbai. आनी आतां एक पाट बॉम्बे पावलें आनी हिंग मुगे सगळें सदांचें आतां same back to same life आनी न्यू कांय ना आतां. गोंय आसतना तरी मातशें कितें दुसरें डिफरंट आसलें, पूण you all keep watching my videos. केन्ना बरें आहाय जाल्यार लायक बीन कोराय तुमकां बरें जात जाल्यार. आनी God bless everyone, take care, bye.